क्राईम ब्रांचच्या केस ट्रान्सफर केले क्राईम ब्रांचच्या सर केस ट्रान्सफर केले ओके हांव आमच्या मुख्यमंत्र्याचे काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. त्यांनी आपलो म्हणजे आमकां एक आश्वासन दिल्लें की आपण इमिडिएटली दुसऱ्या दिसा केस ट्रान्सफर करता म्हणून, पण तेणी तें आमकां करून दिला आनी आमचो हो पयलो लढो आमी जिखलेले आसा. कारण तुमी पळयलें आयज 13 दीस जाले बाणस्तारी एक्सिडेंट जावन आनी ती सुरेश बाई फडते आनी तशेंच आमचे भावना फडते ताई यांचो दोगांचो बळी गेल्यार आयज 13 दीस जाले. पण आमकां खंय ना जाल्यार खंय तरी आमकां गॅरंटी नासलेली माटोळ पुलीस स्टेशनाचेर. कारण तुमी जाणा तुमी आसलेले त्या दिसाक जेन्ना DSPन आनी PIन वेगवेगळे आमकां आन्सरां दिल्या म्हणून तेंचेर आमकां विश्वास ना. म्हणून आमी आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन गेले कारण तो सातत्यान आमकां सपोर्ट करीता आनी आमकां जशें जशें आमी सांगलां त्या प्रमाणे आमकां तेणी हेल्प केल्लो आसा आनी दिवाळेचो आमचो खरो एक विजय जाल्लो आसा. ही केस म्हाड्डोळ पुलिशेंतल्यान आतां क्रायम ब्रांचीक इन्व्हेस्टिगेशन करपा खातीर CMन इन्स्ट्रक्शन दिला. आतां सगळी चौकशी ही क्रायम ब्रांच करतली. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी.